मोगाच्या आसरेट वीक्षकांक बावट सत हे कार्यक्रमाक हांव स्वागत म्हणटा. मोगाच्यानो बावट सता ह्या विशयान तुमी पट्टा सबार दिसान आसरे टीव्हीन पळय वीक्षण करते आसात. ह्या मुखांतर देवान तुमकां आशिर्वाद केला आनी सताच्या विशयान तुमी चड जाणा जाल्यात म्हणून आमी चिंता. आयज दिसा परत आमच्या मदें ह्या कार्यक्रमांत पास्टर सुनील डिसोजा तशेंच पास्टर मॅक्स आमच्या मदें आसात. तांकां जेजू क्रिस्ता नांवान कार्यक्रमाक स्वागत मारता. पास्टर मॅक्स, देवाचें उतार म्हळ्यार कितें? देवाचें उतार म्हळ्यार देवान उलयल्लो एक शब्द. जशें आमी पयल्या बायबलाच्या पयल्या पुस्तकांत आमी पळयता, आमची सगळी उत्पत्ती ग्रंथांत आमी पळयता, संवसारांत काळोख आसल्या वेळार देवान उलयलो, देव उलयलो आनी सांगूं लागलो उजवाड जावं, आनी त्या वेळाचो उजवाड जालो. ताचो अर्थ देवान उलोवच्या शब्दांत देव उलयतना थंय सामर्थ आसा, थंय एक शक्ती आसा एक, आनी थंय उजवाड जालो. देवान मस्त उलयला जावंक पुरो, पूण आमकां बायबलांत आमकां कितलें जाय तितल्यांत आमकां आमच्या हातांत दिलां. कित्याक म्हळ्यार देवान त्या उलयल्ल्या उतरा वरवीं अगर आमी चल्ल्या जाल्यार आमकां सल्वासांव मेळो म्हणल्यार ह्या खातीर आमकां हो बायबल दिला. आनी हो बायबलाक आमी सांगता देवाचें उतार म्हूण सांगता आमी, पवित्र पुस्तक म्हणटा, आनी तें जावन आसा देवाचें उतार. देवाचें उतार म्हळ्यार देव उलयलो. हय, देव उलयलो आनी देव उलयलें आज आमी तें पती सत मानता. हय, आनी तेंच देवाचें उतार म्हळ्यार देवान रचलें, ताच्या उतरावर मारिफात हो संवसार रचलो, संवसारान हर एक वस्तू रचले म्हणटा, तें जावन आसा देवाचें उतार. पास्टर सुनील कितें सांगता ह्या विशयान? देवाचें उतार म्हळ्यार जोंचे शुभ वर्तमान पयलो वस्पर पयली आनी दुसरे वळीन पळयता हांव. आदी मागा देव आसलो, देव शब्द आसलो, शब्द देवा समय आसलो आनी शब्द देव आसलो म्हणटा. आनी जोवांचे शुभ वर्तमान पयलो वस्पर 14वी वळ सांगता शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो, आनी तो जावन आसा जेजू क्रिस्त. जोवांचे पयलें जोवांचें पत्र पयलो वस्पर पयली दुसरी तिसरी वळींत आमी पळयता हांव. तें उतार आमी आयकलां, तें उतार आमी पळयलां, तें उतार आमी अनुभव केला म्हणून जो हांव थंयसर परत्यान सांगते आसा. तें जावन आसा जेजू क्रिस्ता विशयांत. उतारत जेजू जावन आसा आनी हें उतार सत जावन आसा. जो हांचे शुभ वर्तमान 17वा वस्पर 17व्या वळींत आमी पळयता हांव तुजें उतार देवा सत जावन आसा म्हणून त्या उतरांत पळय उतार सत म्हळ्यार ह्या उतरांत कितें पुरो बरयलां तें सत जावन आसा. ताका तर पवित्र पुस्तक म्हणटात, कन्नडांत सत्य वेदा म्हूण सांगतात. म्हळ्यार सत आनी तूं पडकिरें कितेंच ना, पटी कितेंच ना, आनी तूं आसतलें सतत. त्या खातीर हें देवाचें उतार जेजू क्रिस्त जावन आसा म्हणून आमी पयलें आमी समजोंक जाय. जेजूच देवाचें उतार आनी तें उतार मनीस जावन आमच्या मदें येयलो. आज हें उतार आज आमकां बरपा निमशी ह्या पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा. पासून जायते लोक सांगता हे मनशांनी बरयल्लें उतार, मनशांचें उतार अशें सांगून ह्या विशयान कितें सांगता? आतां पळय, देवाचे सेवक आसात ते पवित्रात्म्याद्वारे तांणी बरयला. हे सगळे बूक आसात आमच्या हातांत आसात बायबल, हे पुरा देवाच्या सेवकांनी पवित्र आत्मा तांकां तांच्या कडेन कशें उलयला तशें तांणी बरयलां. म्हळ्यार पवित्र आत्मे प्रेरणा काल तांणी बरयला. तशेंच मनशांनी बरयल्ले बूक आसात, मनशांनी बरयल्ले बूक आसात, आनी मनीस हातूंत गोंदळ पडल्यात. मनशाचो बूक खंयचो आनी देवाचो बूक खंयचो म्हणून गोंदळ पडल्यात. देखून रोमांत एक मिटींग जाल्लें नीस म्हणल्या जाग्यार, आनी थंय तांणी मागोवन तांणी हें केलें म्हळ्यार तांणी डिसायड केलें देवाच्या प्रेरणा काल बरयल्लो खंयचो बूक आनी मनशांनी बरयल्लो खंयचो बूक म्हूण तांणी डिसायड केलें. डिसायड करना मनशांचे हर एक बूक तांणी भायर घालो आनी देवाच्या प्रेरणा काल बरयल्ले बूक पुरा सांगता करन ताका बायबल म्हणून तांणी नांव दिलें. पळय, तसो आमकां बायबल आमच्या हातांत मेळ्ळो.
म्हणजे असं अर्थ देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा काल वय. बरेलो मनशानीच मनशानेच वय आणि देवाच्या आत्म्या ताका प्रेरण केलें की उतार अशें समजा प्रेरण केल्या नेमते वय मनशाने हें उतार बरयलें वय आनी अनेक पळोवंक गेल्यार वो बायबल एका शतमानांत बरयल्लो न्हय वो 1000 शतमानांनी बरयला वो बूक दुसऱ्या दुसऱ्या प्रवादांनी बरयला आनी असो सब्जेक्ट एकच जेजू क्रिस्ता विशयंत आदलो तेस्तमेंट जावन दी या नवो तेस्तमेंट जावन दी पुरा जेजू क्रिस्ता विशयंत बरयला सुरवेतावन आखेर मुशार पुरा जेजू एकच सब्जेक्ट एकच पूण दुसऱ्या दुसऱ्या देवाच्या सेवकांनी बरयला हय मरे पवित्र पुस्तक म्हळ्यार पवित्र पुस्तक कितले बूक आसात 5 सुनील पवित्र पुस्तकांत सुमार 66 आनी 100 बूक आसात पोरण्या तेस्तमेंतांत 30 आनी 9 बूक नव्या तेस्तमेंत 20 आनी 7 बूक हे ಒಟ್ಟುಕ್ 60 आनी 100 ಒಟ್ಟುಕ್ बूक ಒಟ್ಟುಕ್ केल्यार एक पवित्र पुस्तक जाता आनी पोरनो तेस्तिमेंत आनी नवो तेस्तिमेंत करून 2 विभाग केल्लेले आमी पळयता जेजू क्रिस्त येवच्या पयलेंच्या बुकाक सांगतात पोरनो तेस्तिमेंत जेजू क्रिस्त आयल्या उपरांतल्या बुकाक सांगतात नवो तेस्तिमेंत म्हणून आमकां सांगतात हे बरयल्ले कोणें सगळे म्हळ्यार नवे हे बरयल्ले रायांनी बरयल्ले प्रवादांनी बरयल्ले आनी समगारांनी बरयले आनी कामारांनी बरयले आनी रैतांनी बरयले आनी डॉक्टरांनी बरयले अशे जायत्या लोकांनी हें पुस्तक बरयल्यात पूण आनी बरयले जाल्यारय आमकां वाचूंक मेळटा तिमोथेचें 2 पत्र 3 अवस्वार 16वी वळ देवाच्या प्रेरणाकाल बरयल्लें तांणी देवाच्या प्रेरणाकाल देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणाकाल तांणी बरयल्लें जावन आसा तिमोथीक बरयल्लें पत्र 2 पत्र 3 अवस्वार 16वी वळ 2 तिमोथी चॅप्टर 3:16 आमी पळयता देवाच्या प्रेरणाकार बरयलें हें सगळें पवित्र पुस्तक शिकोवन दिवंक सूख केल्ल्यांक बेश्टांक वा सूख हिती दिवंक आनी बरे जिणेची तरबेद दिवंक उपकारता म्हळ्यार देवाच्या प्रेरणाकाल बरयल्लें देवाचे प्रेरणाकाल हें उतार तांणी बरयल्लें ताचे स्वंत बुद्धींत स्वंत आलोचनेनी न्ही अनेक उतार पेद्रूचें 2 पत्र 1 अवस्वार 20 आनी 21 वळ भाशा पेद्रूचें 2 पत्र 1 अवस्वार 20 आनी 21 वळ हें तुवें पयलें जाणां जाय पवित्र पुस्तकाचो खंयचोय प्रवाद मनशान खासगी अर्थान सांगचो न्ही कित्याक खंयचोय प्रवादान मनशान आपल्या स्वंत प्रेरणाकार उसारलो न्ही बगर पवित्र आत्म्यान प्रेरीत केल्ल्या प्रमाणे मनीस देवाची उतरां उलयलो पवित्र आत्म्यान प्रेरीत केल्ल्या प्रमाणे मनीस देवाचे उतार उलयलो ओके आनी सामुएलाचें 2 पत्र 2 सामुएल 23 अवस्वार 2 वळ 2 सामुएल 23 चॅप्टर 2 वर्ड्स आसात पळयता हांव देवाचो आत्मो म्हजे थंय प्रेरेपीत जालो आनी हांव ते उतार उलयलो म्हणटा सामुएल प्रवादी समजलें गे तो सामान्य मनशांनी बरयला शिकप्या मनशांनी बरयला रायांनी बरयला जाल्यार हें पवित्र पुस्तक म्हळ्यार सुमार 40 ग्रंथकर्तांनी हें पवित्र पुस्तक बरयलां आनी ताचे स्वंत कुशन स्वंत आलोचननी देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरण तांणी बरयलां हें पुस्तक पवित्र पुस्तक आनी जेजूनूच हाका खात्री दिल्या तो नव्या तेस्तामेंतान जेजूच सांगता प्रवाद्यांनी बरयल्लो बूक कीर्तन बूक म्हणून जेजूच सांगता लोकाच्या 26 अवस्वारांत 40 आनी 3 वळीत हांव आमी पळयता ह्या आतां पवित्र पुस्तकाची प्रमुखताय कितें पवित्र पुस्तक आमकां कित्या खातीर दिलां तें देवाची वळख जाणा जावच्या खातीर म्हळ्यार देव कोण आनी देव आमचो कितलो मोग करता हें आमी जाणा जावच्या खातीर हो पवित्र पुस्तक आमच्या हातांत दिला कित्याक म्हळ्यार जेजू ह्या संवसारांत आसतना देवाचो मोग कितें म्हूण ताणें शिसांक दाखयलो पूण आमकां अगर तोच मोग कळाचे जाल्यार आमी त्या उतरा वरवीं बरयल्ल्या उतरा वरवीं आमकां कळ्ळी जाता देवाचो मोग देव आमचो कितलो मोग करता आनी तो खंयच्या खातीर ह्या संवसाराक आयलो हें पुरो आमकां देवाच्या उतरा वरवीं कळटा ताका प्रमुखताय आसा कित्याक म्हळ्यार आनी तो एका मनशाचे प्रारंभ आनी एका मनशाचे अंत उपरांत सर्गीचे राज सस्तांचे राज ह्या पवित्र पुस्तकान बरोवन गेला न्ही ते एक दुसरे आनीक जायते उद्देश आसात आतां द्वितीनियम 6 अवस्वार 4 ते 8 वळ ड्युटरनॉमी चॅप्टर 6:48 आनी ती पळयता हांव आमच्या भुरग्यांक आमी शिकोवंक जाय देवाचे उतार वाचूंक जाय आनी भुरग्यांक आमी शिकोवंक जाय
आज आमची भुरगीं आज आमी संवसारांत पळयता आड वटेन वतात जायते आवय बापाय रट्टे आसात. म्हजें धूव आड वटेन गेला, म्हजो पूत आड वटेन गेला, म्हजो पूत बेवडो जाला, रातीक सायमाच्या घरा येना, आवय बापायक मान दिना, वडिलांक मान दिना, शिकना, सांगलें आयकना, ड्रग्स घेता, मादक द्रव्य घेता आनी कितें सोरो पियेता, व्यभिचार धरता. हें पुरो आयज कॉमन जावन इंटरनेटार पळोवन आसता. शिकपाक चड प्रामुख्यता दिना. आज हांव जायत्या देशांनी पळोवन भोंवून आसा जाल्यार अशें रडच्या आनी मागणें विचारच्या जायत्या आवय बापायक म्हाका पळोवंक मेळटा. हाका एक कारण जावन आसा कित्याक म्हळ्यार 119 कीर्तने 105 वाक्य सांगता की थंयसर 119 Psalms 105 तुजें उतार म्हज्या पावलांक दिवो, म्हज्या मेटांक उजवाड जावन आसा. हें उतार आमच्या भुरग्यांक आमी शिकयता जाल्यार भुरगीं वाड सुकानात. ल्हानपणांतावन हांव ल्हानपणांतावन 10 उपदेश शिकलो, बाय हाट करूंक शिकलो. कसो शिकलो? पाळूंक न्ही, बाय हाट करूंक म्हाका शिकयलें. एका दिसा देवाक मान दी, कोण तो एक दीस देव खंयचेरी ताका मान दिवचो हांव शिकोवंक ना, म्हाका शिकोवना कोणी. देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका. पूण आज हें उतार शिकयल्लें जाल्यार कितलेशे आवय बापाय आश्रमांनी आसना हाल्ली न्ही. आनी हर एक चडीत पाताक करूंक मनीस भियेत आसलो. पेल्याचे स्त्रियेची आशा करूंक, पेल्याचे वस्तूची आशा करूंक मनीस भियेत आसलो. फोर्साक सांगूंक कोणी करूंक भियेते आसले पळय. तशें जावन देवाचे उतार आमच्या भुरग्यांक आमी शिकोवंक जाय. तुमी कितें सांगूंक शकतात? आमचो इंडियाचो फर्स्ट प्रेसिडेंट एस राधाकृष्णन ताणें एक उतार सांगलें आसा, मनीस उबोवंक शिकला आनी उपयोंक शिकला पूण ताजेंत जिवीत कशें जियोवचें तें शिकोना. हें शिकप आमकां बायबला द्वारे मेळटा, देवाच्या उतरा द्वारे आमकां मेळटा. हय मरे एका मनशान संवसारांत बऱ्या रितीन जियोवचें जिवीत ह्या पवित्र पुस्तकांत आसा. एका मनशान कशें जियेचें, खंयच्या रितीन जियेचें, खंयच्या रितीन चलाचें, कोणाक मान दिसे, कोणाक गौरव दिसे आनी आपलें जिवीत कशें बऱ्या रितीन रुपीत करचें म्हणजे हे देवाचे उतार आमकां शिकयता. ह्या विशयान म्हळ्यार देवाचे उतार आमी वाचूंक गेल्यार आमच्या जिविताक एक उजवाड जावन आसा, आमच्या वाटेक उजवाड जावन कित्याक ताच्या भायर आमी खंयचेय पुस्तकांत आमकां आमचें जिवीत दिवचें पुस्तकां नात. आतां आजकाल आमकां शिकपा खातीर मस्त युनिवर्सिटीज आसात, इस्कॉलां आसात, युनिवर्सिटी आसात, पूण खंय तुका जिवीत कशें जियेचें हाचे विशयान कांय सांगिना. तुका कशें सायंटिस्ट जायचें, कशें इंजिनियर जायचें, कशें डॉक्टर जायचें हें पुरो शिकयतात, पूण जिणी कशें जियेचें हें शिकयनात. हें आमकां काले मेळटा देवाच्या उतरां. एकलो देवाच्या उतरांत क्रिस्तांत येयलो जाल्यार देवाच्या उतरां ताका सल येता. न्ही एका मनशान क्रिस्तांत येयल्यार देवा स्वतमो ताका सल येता. ह्या उतरा प्रमाणे जियोवंक आमकां शिकयता. न्ही ह्या उतराची प्रमुखताय कितें? तें पयली प्रामुख्यता हांवें सांगलें न्ही भुरग्यांक शिकोवंक जाय आमी. दुसरें 7वा वसर इज्राच्या बुकांत 10व्या वळींत इज्रा सांगता की हें उतार हांवें कित्या खातीर वाचचें गे म्हळ्यार एक पयलें हांवें तें पाळण चलचे खातीर, दुसऱ्या शिकोवच्या खातीर. पयलें आमी पाळूंक जाय, आमी ताका विधेय जावंक जाय, आमी तें पाळूंक जाय. आमी पयलें पाळूंक जाय, तें उतार कितें सांगता तें आमी पाळूंक जाय, आमच्या जिवितांत तें लागू करूंक जाय. दुसऱ्यांक आमी तें उतार शिकोवंक जाय. कित्याक कोलोसाकारांक बरयल्या पत्रांत 3रा वसवर 16वी-17वी वळ सांगता देवाच्या उतार तुमचें तें उदंड मापान बरोवन आसूं, समृद्धीन आसूं आनी एक देवाचे उतार जाणवान तुमी बरोवन एकामेकाक तुमी शिकया म्हणून देवाचे उतार सांगता. जाणवा इतलें ना जाल्यार आमी कालें शिकोवंक जाता. हय, त्या खातीर उतार आमी पयलें आमी पाळूंक जाय, मागीर दुसऱ्यांक आमी शिकोवंक जाय. हें अति गरजेचें आमकां जावन आसा. आनी एक कारणय आसा ह्या उतराचें म्हत्व. उतार खात्री करच्या खातीर आमी वाचचे जाय. आमी धर्मचक्र 17वा वसर 11वी वळ सांगता पळयता हांव, बेरावेचे जुदेव तेसलोनिकाच्या जुदेव प्रास उक्त्या मनाचे जावन आसले. ते काळा खातीर हे आपोस्तल परत शिकोवन दितात ती शिकोवन खरी गे म्हणून जाणा जावच्या खातीर दिसपडते पवित्र पुस्तकाची तपासणी करताले. आज संवसारांत डिफरंट टायपाची उपदेश आमी पळयता बोधना. ती खरी गे म्हणून आमी जाणा जावच्या खातीर आमकां पवित्र पुस्तकाची तपासणी करचें ती गरजेचें जावन आसा. आमच्या जिविताक देवाचें उतर अति गरजेचें. जेजून एक उतार सांगलें, मातेवाचें शुभवर्तमान 4वा वसर 4थी वळ, लुकाचें शुभवर्तमान 4वा वसर 4थी वळ, द्वितीय नियम 8:3 आमकां पळोवंक मेळटा. मनीस उंड्यान मात्र न्ही
देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरां मारपा जी येता. उतर आमकां कशें आमकां कुडीन जिवंक आमकां कुडीक जेवण अति गरजेचें, खाण पिवण गरजेचें गी मनशान जिवंक हें उतर अति गरजेचें. पवित्र पत्र सांगता न्ही की इब्राहिमाच्या पत्रांत 12 वचन ते 14 वचन 12 म्हणटा देवाचें उतर जिवें. म्हळ्यार आदी देवान संसार स्थापन करतना तें आसलें उतर आजय तें जिवेंत आसा न्ही. तें जिवें कित्याक गे म्हळ्यार त्या उतराच्या सांगता पवित्रत्वय आसा. म्हळ्यार जेजून सांगलें म्हजें उतर जिवीत दिता आनी तो जावन आसा आत्मा म्हणून सांगला. म्हळ्यार उतर सांगता पवित्रत्वय आसा. तशें जाल्ल्यान आमकां एक जीव आसा. तें उतर आमच्या भितर गेल्ल्या कुडले एक जीव मेळटा आमकां. तें उतर तें जिवें. देवाचें उतर जिवें जावन आसा. जोनचे शुभ वर्तमान 6 स्वर 60 आनी 3 उतरां तें सांगता जिवें. जॉन 6:63 आनी हिब्रू 4:12. जीव दिवचे प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याय उपकारना. हांव तुमच्या लागीं उलयलीं ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. आत्मीक जीव दिवची. आत्मीक जीव आसा त्या उतरांत. उतरांत आत्मीक जीव आसा. एका आत्म्यान मेल्ल्या मनशाक तें उतर जिवें करता. जीव करता. आदां थंय मेल्लो मनीस न्ही आदां थंय मेल्लो पदकान मेल्लो मनीस जेजू क्रिस्तां त्या उतरांत जावन काडलें तर परत जीव येता. पेद्रूचें पयलें पत्र पयलो स्वर 23 वळा आमी वाचल्यार कळटा पयलो उतरा बरोबर जी येता जीव आमकां जल्मता आमी. पेद्रूचें पयलें पत्र पयलो स्वर 23 वळ 1 Peter 1:23. कारण ससनाक जी येतल्या आनी बाळतल्या देवाच्या उतरां मार्फत तुमकां पुनर्जन्म लाभला. हो जल्म विनाशी मनशां जावन न्हय बगर अविनाशी देवातून तुमकां मेळ्ळा. खंय जावन मेळ्ळा? देवाच्या उतरां जावन. देवाच्या उतरांत जल्मता. याकोबाचें पत्री वाचा पयलो स्वर 18 वळ. याकोबाचें पत्र पयलो स्वर 18 वळ. जेम्स चॅप्टर 1:18. ताचे सगळ्या रचण्यांत आमी प्रथम फळां जावच्याक आपल्या कुशेन सताच्या उतरां मार्फत ताणें आमकां जल्म दिला. सताच्या उतरां मार्फत जल्मता आमी. हे उतार एकल्याच्या मनशाक आयकत आसतना मेल्ल्या आत्म्यान ताणें तें स्विकार केलें जाल्यार उतार पाती येयलो जाल्यार मेल्लो आत्मा ताचो जीव जाता. कित्याक उतरांत जीव आसा. उतरांत जीव आसा. तें म्हळ्यार देवाचें जीव. उतारांत जेजू आनी उतरांत जीव आसा. आनी लाजरस 4 दीस तो पोंडांत आहलो त्या दाळे जेजून ताजें उतर उलयलो लाजरस भायर ये म्हळें. त्या उतरा द्वारे लाजरस उठलो. तशें जाल्ल्यान हें खाली आत्मीक मात्र जिवीत दिना थोड्या पटेन देवाचें असरेय चलता. ह्या कुडीक ती जीव दिता. कुडीक जीव दिता. तें उतार आतांय देवाचें उतार आजय कार्य करता गे देवाचें उतार आजय कार्य करता. हांव जेजूक स्विकार करतना हांवें पयल्या पटेन हांवें एक व्हिडियो पळयलो बेनी हिन्नाचो व्हिडियो पळयलो आनी थंय असर्य जावची पळयतना म्हाका एक पटेन शॉक जालें. हांव पळयलो आजय ही असर्यां अजुनूय चलतात गे. हांवें आदल्या म्हळ्यार बायबलान मात चल्लें म्हाका गुत्ता पूण अजुनूय चलतात की म्हणलें एक शॉक जालें म्हाका तें व्हिडियो पळोवन. तें वय न्ही जायते कशें म्हणटात म्हळ्यार जेजू आसतना मात आश्चर्यां जातालीं आतां जायना म्हणून सांगून. एक्चुअली लूक 21:33 लूक 21:33 वाचचें नाका नो प्रॉब्लम. मॅथ्यू 24:35 मातेव 26:35 उतार सांगता भुमी आनी आकाश सर्तीत म्हजी उतरां कितें सरचिनान. भुमी आनी आकाश समेत ना पळय जावं का उतार ससनाक बाळटा. उतार सांगता 119 Psalms 89 उतार 119 कीर्तन 89 वाक्य सांगता ताजे उतार सरकार शाश्वीत जावन देवान स्थापीत केलां काय. शाश्वीत जावन कितें केलां स्थापीत फॉर एवर. 2000 वर्सां पयलें 6000 वर्सां पयलें कितें जालें अजुनूय तें उतार कार्य करत्या. उतराक कितें ना अंत ना. देवाच्या उतराक देवाचें उतर देवूत जेजूत आनी तें उतार अजुनूय कार्य करते आसा. आनी तुमच्या आसरे टीव्हीन तुमचें एक प्रोग्राम आसा नन्ना साक्षी म्हणून तातूंत कितलो लोक येता आनी सांगता जेजून म्हाका बरें केलें. हांव ह्या प्रॉब्लेमांत आसलो म्हाका जेजून बरें केलें. तें कशें केलें म्हळ्यार देवाचें उतार अजुनूय कार्य करता. हय कार्य करता. ह्या उतराक अखेर आसा गी एंड आसा गी ना. उतराक तें सांगलें हांवें लूक 21:33 मॅथ्यू 24:35
भूमीने हक्क सरतेत देवाचे उतार केदीस सर्चन देवाचे उतरा कारण शाश्वत देवानं सरकार हे उतार स्थापित केला म्हणून आम्ही देवाच्या उतरांत आम्ही पडयत आहोत त्या खातीर उतराक अंत ना उतार जेजू जावन आसा तर हे उतार आमी जोडचे जाल्यार आमी कितें गरजेचें उतार आमी जोडीचे जाल्यार उतराक आमी जाय आसची प्रतिक्रिया आमी दाखोवंक जाय पयलें जावन देवाचे उतार आमी पयले वाचे जाय सदांनीत कशें आमी सदांनीत आमच्या कुडीचे काण आमच्या कुडीक दिता तशें आत्म्याचे काण आसलेले देवाचे उतार वाचे जाय वाचचे खाली वाचूनच वचचे न्ही नियाळ करे जाय उतराचो स्लोली वाचे जाय एग्जाम्पल आसा तो शतापती एकलो शतापती आसलो तो जेजू तशें आयलो आनी सांगा लागलो हांव ही एका पदवेर आसा आनी म्हज्या आळाक हांव सांगताना तूं वय म्हजे सकयल्या कामगाराक हांव सांगताना तूं वच म्हणटाना तो वेता तूं ये म्हणटाना तो येता तशें जाल्ल्यान ताका ताच्या तूं उतराची पदवी ताका माहीत आसली म्हळ्यार ताच्या उतराची कली पदवी आसा की म्हणून ताका माहीत आसली आनी तशें जाल्ल्यान तो जेजूक सांगता तुज्या उतरांत पदवी आसा म्हणून हांव पात येता काल्याक म्हळ्यार म्हज्याच उतरांची पदवी म्हाका गुत्ता म्हज्या उतरांक पदवी आसा म्हणून म्हाका गुत्ता तशें जाल्यार तुज्या उतरांक आनीक चड पदवी आसा म्हणल्यार म्हाका गुत्ता देखून म्हजो कामेलाक तूं हांगा तावनूच फर्माण दी आनी तो बरो जातलो म्हणून सांगलें तेदळ जेजून खालें सांगलें सगळ्या इस्रायलांत हांवें अली पात्यांनी हांवें पळोवना म्हणटा जेजू हय तशें जाल्यार देवाचे उतर जीव आसा देवाचे उतर काम करचें जावन आसा आनी देवाचे आजुनी जियेते आसा न्ही देवाचे उतर म्हणटा जेजू क्रिस्त काल आसल्या भशेन आज आसा निरंतरी तसोच कित्याक तो आदर बदल जायन असलो देव जावन आसा म्हळ्यार देवाच्या उतरांत सामर्थ्य आसा देवाच्या उतरांत बळ आसा देवाचे उतर जीव दिवचे सकत आसा न्ही हे देवाचे उतर आमी कोणाक जाय सदांनीत आमी वाचचे जाय हय प्रतिक्रिया आमी दाखोवचे जाल्यार पयलीं आमी देवाचे उतर सदांनीत वाचचे जाय एक दीस कळनासतना आमी वाचोंक जाय ताचो म्हत्व आमी जाणा जायचे जाल्यार देवाचें उतर नियळ करचें जाय वाचचे जाय सेकंड उतर आमी आयकूंक जाय आमी रोमाकारां बरयल्या पत्रांत 10:17 सांगता देवाचें उतर आयकतना आमकां बोवार्थ मेळटा बोवार्थ उत्पन्न जाता देवाचें उतर आयकल्यार आमी कितलें चड आयकता बोवार्थ उत्पन्न जाता तिसरें देवाच्या उतरांत उतर आमी स्विकार करूंक जाय आमी धर्मचक्र 8 वर्स 14 वर्ड सांगता देवाचें उतर समार्याच्यांनी फिलिपा मुखार स्विकार केलें देवाचें उतर आमी स्विकार करूंक जाय एक्सेप्ट करूंक जाय ओप्पोवचें वय हें सत जावन आसा हें उतरान सांगलां पवित्र स्नान विशयांत उदकान पडून पवित्र स्नान काणकोणच्या विशयांत उतरान सांगलां आमी हाका मानता आमी हाका काल जाता आमी कान घेता देवाच्या उतरांत सांगलां मुर्ती पुजा करूंक नजो हांव मुर्ती पुजा करिना एक्सेप्ट करता आमी स्विकार करूंक जाय देवाचें उतर हें स्विकार करच्या विशयान एक एग्जाम्पल आसा बायबलांत आतां जेजू उदका वयर सोलून वचून आसतना पेद्रू जेजूक सांगता अगर तूं सोमी जाल्यार म्हाका पदवी दी म्हाका फर्माण दी येवंक तेन्ना जेजू सांगता ये म्हणटा तें ये म्हणलें हांव पळय तें देवाचें उतर ते देवाच्या उतराक ताणें स्विकार केलें आनी तोय उदकांत सोलूंक सुरू केलें हय हय देवाचें उतर आमी स्विकार करूंक जाय आमी मानून घेवंक जाय ओप्पोवंक जाय फॉर एग्जाम्पल लूक 7:29-30 लूक 7:29-13 उतर सांगता सुंकगारांनी पातक्यांनी समेत देवाची योजन तांच्या जिवितांत मानून घेवन उतराक काल जावन पोस्तान काण गेलें पूण शास्त्रांनी परिसाव्यांनी कितें केलें पोस्तानाक काल जायनासतना काण घेनासतना देवाची योजन तांच्या जिवितांत तांणी इन्कार केलें म्हणून सांगता देवाचें उतर एक्सेप्ट करूंक ना देवाचें उतर आमी केवळ आयकोवचें मात्र न्ही देवाचें उतर वाचचें मात्र न्ही आमच्या जिवितांत आमी तें स्विकार करूंक जाय काण घेवंक जाय वय हें सत सांगता देवाचें उतर अशें सांगता तशें सत आमी हाका काल जाता आमी ह्या रितीन चलता हांव ह्या रितीन येता हें हांव स्विकार करता देवाचें उतर आमी स्विकार आमच्या जिवितांत हर एक टायमार करूंक जाय त्या मात ताजे आशिर्वाद त्या उतराचे आशिर्वाद आमच्या जिवितांत आमकां अनुभव करूंक जाता रिजेक्ट करनाचो देवाचें उतर आमी तिरस्कार करनाचो स्विकारी करचें ताचे वाचूंक एक उद्देश आसा आयकूंक एक उद्देश आसा ध्यान करूंक एक उद्देश आसा देवाचें उतर बेश्टें जाणवाय जोडूंक वाचचें न्ही आमी आमच्या जिवितांत एप्लाय करूंक जाय एक्सेप्ट करूंक जाय खाल जावंक जाय तें उतर स्विकार आमी देवाचें उतर करूंक जाय सुवार्थ आमकां कोण दितात
ते सुवार्थ सत म्हणून आमी मानून घेवन ते उतार आमी स्वीकार करचे आमच्या जिवितांत आणि ताच्या प्रमाणे जियोंक आमी जियेचे ती प्रमुखता जावन आसा. वय वय खरक्षणाक आपल्याला सांगता की देवाचे तर खरक्षण कर काणगेचे आमी आमचे जिवीत तितून काणगेचे तशें स्वीकार करचे जावन आसा हे देवाचे उतार. हे बूक शॉपांत गेल्यार एक बूक मेळटा पॉझिटिव्ह थिंकींग म्हणून, म्हळ्यार तूं बरेंत चिंत म्हणून एक बूक मेळटा. ह्या बुका विशयी तो मुस्तू सेल्समॅन आसत पळय, म्हळ्यार कोण विकतात प्रोडक्ट्स आनी विकतात तांकां पुरो शिकयतात तुवें सारकेंत चिंतीचें म्हणून. पूण तें कितलें तांकां शिकयलें जाल्यार तांच्या वयर कश्ट येताना तांकां तें कशें सांबाळचें तांकां कळना. पूण अगर देवाच्या उतरा वयर आमी अगर भरोसो दवरलो जाल्यार आमकां आमचे वयर कश्ट येतानाय आमकां भरोसो आसा देवाचें उतार फेल जायना म्हणलें एक खात्री आसा आमकां. तशें जाल्यान वय हें देवाच्या उतरा वयर आमी तुवें चलोवंक जाय म्हणलें तेंच तें. बावाटचें सत ह्या कार्यक्रम भाग घेल्ल्या दोगांय सेवकांक जेजूच्या नांवान वंदन करते आसा. मोगाच्या आसरेटी विक्षकांनो, बावाटन सत ह्या कार्यक्रमान येदोळ पर्यंत विक्षण करना आसात. जायते तुमकां सत्य मुखार जाणा जाल्यार जावंक पुरो आनी देवाच्या उतरान तुमी वाटते आसा जावंक पुरो. देव तुमकां आशिर्वाद करून दी. आनी एक कार्यक्रम येवच्या पर्यंत हे आसरेटी विक्षण करा. देव तुमकां आशिर्वाद करून दी.